ये बेस्ट काळो करून घेऊया आणि माका येऊन लास्ट मोमेंट खबर नाही लागली ना ना तेच सांगतो ते कधी फोटो मारशील ना ना ते घ्या आणि पाहिला नाही नाही कोण कितें जालें खंयच्या गांवांत कितें जालें हे आमगेले सोनो रोड राय गांवांत सोनो रोडा म्हणटा ते वाड्यान आनी क्लोज टू सांतेमोळ आनी हिंगा ते सगळे हिंगा चाळ केल्या आनी ते चाळींत सगळे ते वाड्यान दवरले आनी सद्याक हें कितें काम म्हणल्यार तेंगे वेरिफिकेशन बी जाल्लें आसा हे कडेन जाल्लें लोकल बीट पुलीस सगळें वेरिफिकेशन बी जालां आनी म्हाका दिसता ते सगळे सदां हे सगळे लेबर आसताय ओडिसाचे झारखंडचे जावं तुगेले हिंगाचे ते बिहारचे बी ते सदां तुगेले सांतेमोळार आसताय तेंगेले मागीर तेंकां कितें जाता अशें करून गेम बी चलताय गेम चलता आसतना तेंकां मागीर अशें करून गेम चलता आसतना तेंकां कितें बेटींग कोत्ताय ते एकामेका फुडें हो जिखतो तो जिखतलो स्मॉल वे कितें जाल्यार ते भासाभास जाले आसतले मागीर ते रुमा मागीर येयले तेगे तें जालां सो हांव म्हणटा आतां सद्याक PIB येयला सगळे पुलीस टीम येयला स्क्वॉड येयला आनी हें येयला पुलीस ते डॉग स्क्वॉड बी येयला आनी इन्वेस्टिगेशन कोत्ताय ते आनी हांव शुअर आहा की ते कोण तो मर्डर केला ताका जरूर दितले कित्याक थोडे जाणांगे तेंगेले हेंय मेळ्ळां तांकां कितें काम म्हणल्यार आधार कार्ड बी मेळ्ळां आनी ते इन्वेस्टिगेशन बरें जाता कॅच द अक्यूज्ड